हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशी आहे तुम्ही सगळीं? आज सजमता तुम सगळीं बरी आहे म्हण आणि आम्ही बी बरी आहे. आज न्हू हांव तुमकां करपा दाखयत न्हू चिकन मखनी रेसिपी. हांव कितको करतें तुमचो हें आनी तुमी बी करें घरा कडेन. ओके, चलया आमी कुजना. हेचं हें चिकन मखनी करपाक हांवें घेला चिकन आनी हांव तें चिकन हात लायतलें. मीठ, थोडेंशें मीठ लावपाचें आनी थोडोसो पेपर घालपाचो, क्रश्ड करून हें घालें पेपर घालें आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट घालपाचो. जिंजर गार्लीक पेस्ट न्हू मातशें फ्रेश घात तितून बरो जातलो. कित्याक म्हाका टायम ना, तेका लागून हांवें हो रेडीमेडू घायला. तुमी घातले तितून न्हू फ्रेश घाले आनी हें सगळें मागीर घालें आनी मिक्स करें. मिक्स करपाचें. हेंचो हें मिक्स करून आतां न्हू हें मातशें करून दवरतलें आनी हांवें न्हू विथ बोन्स घेयला. तुमकां जाय जाल्यार न्हू मासा कुडके घेवपा जाताय. हांवें अशें करून घेयले, तुमकां जाय ते भाशेन. आनी हें न्हू मॅरिनेट करून एक 30 मिनट्स दवरपाचें आनी हांव तेदो म्हळ्यार न्हू हांव तुमकां तेजो ग्रेवी हें करपा दाखयता. तेचो हें ग्रेवी करपाक घेयलें. टोमाट घेयलें आनी 3 जिते सांग घेयले आनी हांव घातलें लॉंग आनी इलायची. आतां न्हू ही टोमाट न्हू कट करपा जाय. अशें करून कट करपाचीं टोमाटां. 2 धाप पासून केल्यार जाताय. अशें करून कट करपाचीं सगळीं. आनी आतां मिरसांग घेवन बेश्टे कातरपाचे आनी तितून ती उडोवपाची. हिंचो हें ग्रेवी लागून घेयलें टोमाटां आनी चिते मिरसांग आनी लॉंग घेयलें आनी इली हें घेयल्या एलची घेयल्या. सो आतां हांव तें कितें करतलें जाणा, एक कडायें घातलें आनी तितून हें थोडेंशें उदक घातलें आनी हांव तें बॉयल करपाक घातलें. तें कडाई घेता आनी कडायें तें घाता सगळें. आतां हें गॅसीचेर दवरलां आनी हांव तितून 1 कप उदक घातलें. 1 कप उदक घातलें आनी हांव तितून घातलें रेड चिली पावडर, थोडोसो रेड चिली पावडर उडयतलें आनी घातलें जिंजर गार्लीक परतून थोडोसो घातलें जिंजर गार्लीक आनी थोडेंशें मीठ घातलें. हेंचो थोडेंशें मीठ घाता. मीठ तुमगे टेस्ट प्रमाण तुमी घालें आनी हें न्हू हांव न्हू आतां बंद करून दवरतलें धांकून. चाळून घालता तेका आनी स्लो गॅसीचेर बंद करून दवरतलें बॉयल जावपासून. हांव ओपन करून चोयता आनी न्हू अशें करून जालें तें. अशें करून जाता तें सार मॅश जावपा जाय, सगळें मूव जावपा जाय. आतां हांव आनी मातशें शिजयता तें आनी तें सारकी मागीर हांव अशें करून मॅश करपाचें. अशें करून दोय घेवन न्हू तुमकां मॅशर आहल्या पासून मॅशर घेय आनी अशें करून मातशें मॅश करें तेका. टोमाट मातशें मॅश जावपा जाय ती. अशें करून करपाचें मॅश. आतां म्हगेली जाली रेडी. तेका न्हू अशें करून मातशें आनी स्लायटली न्हू मॅश कोता. तेचो ग्रेवी मसाला रेडी जाली. आतां तेका न्हू स्टेन करपाचो, हें घालपाचें आनी हितून तें घडोवपाचें चाळणी घाल अशें करून. अशें करून सारकें न्हू अशें करून मॅश करपा जाय तें चाळणीकूच आनी सारको तेजो उदक सोल दिवन काडपा जाय. ओके, आहा ती ग्रेवी सगळी. हें मागीर न्हू पोतून न्हू हितून घालपाचें दुसरें सायडीन घालपाचें पोतून आनी मागीर तितून घालपाचो बटर
2 पीस घाता बटराचे आनी ते हांवें स्ट्रेन केलो तें उदक ती ग्रेवी करपाक हाडली ती तितून घालपाची आनी तेतून बटर घालून मिक्स करपाचें मिक्स करपाचें ते बटर मेल्ट जालें म्हणटकच फ्रेश क्रीम घालपाची फ्रेश क्रीम घालपाची आनी मिक्स करपाचें आनी मागीर येदो रेड चिली पावडर उडोवपाचो मेल्ट जालें म्हणटकच सगळी क्रीम बी मिक्स जालें म्हणटकच रेड चिली पावडर उडोवपाचो मातशें दाट करपाची ग्रेवी 2 मिनटां मेळटा तुमकां 2 मिनटां अशें करून करपाचें टर्न करपाचें आनी मागीर हरकत येवपा जाय मातशें दाट जावपा जाय ग्रेवी आनी मागीर तितून घालता हांव कस्तुरी मेथी पावडर अशें करून जालें म्हणटकच थोडीशी कस्तुरी मेथी उडोवपाची आनी हें करून 2 मिनट दवरपाची आनी गॅस बंद करपाची आतां हांवें न्हू चिकन मॅरिनेट केलो तें न्हू तेका हांवें न्हू 2 न्हू हेचो एक कांदे हें केलें पेस्ट केला कांद्याचें मोठे आहल्यानी 2 घे नाजाल्यार मुगे ते कांदे बारीक आहलोले सो तेका लागून हांवें 5 गेले आनी हांवें ते मिक्सरान मातशें पेस्ट केला आतां हांव तें न्हू हितून घालपा वता कडाई गरम करून दवरलो आहा चल तुमकां दाखयता हिचो हांवें कडाई घेयल्या आतां कडायांक तेल घालता थोडेंशें आनी हांव तितून घालता ते कांद्या पेस्ट घालता घालता तो कांदो मिक्स करपाचो हितून तेलान फोंड मारपा तेका गेलो जालो कांदो आतां हांव तितून घालता चिकन ते मॅरिनेट करून दवरला तें उडोवप आनी मागीर तें हांव मातशें मिक्स करतलें सकयल करपाचें मातशें तें भाजून घेवपाचें आतां हांव तितून घालता हल्दी पावडर आनी घालता चिली पावडर घालता धनिया पावडर टेबल स्पून घायलें ही धाकटी आसताय न्हू तेचो घायलें तेंचो अशें आनी क्युमन पावडर जिरा पावडर घायला मागीर हें सगळें न्हू मिक्स करपाचें अशें मिक्स करपाचें अशें करून दवरपाचें धाकोन हें आतां हें मिक्स केलें आतां हांव तें न्हू बंद करता दाखयता स्लो गॅस केल्या आनी मातशें दाखयला कित्याक तें मांस न्हू हें जावपा जाय शिजपा जाय हेचोय मुगेलें चिकन शिजोलां आतां हांव तितून ती ग्रेवी मिक्स करता आतां हांव तितून ती ग्रेवी मिक्स करता आनी न्हू हें मातशें हांव साळ मारता आनी धाकून न्हू मातशें दाट करता ही ग्रेवी आनी मागीर हांव दाखयता तुमकां जालें म्हणटकच मातशें शिजपा जाय तें आनी मातशें शिजयता मांस आनी मागीर हांव मेळटा तें मुगेलें आतां चिकन मखनी जालें रेडी तितून हांव घालता गरम मसाला लास्ट आनी लास्ट घातलें कस्तुरी मेथी
झाड मारता मातशें दाट जालें तें मागीर आनी निवळ म्हणटी न्हू आनी दाट जाता तें आनी हांव घातां कस्तुरी मेथी थोडीशी घातां लास्टाक हें बंद करता आनी दवरता एक 5 मिनट दवरता बंद कर आनी जालें चोय फ्रेंड्स मुगेलें जालें चिकन मखनी रेडी चोय सारकें दाट जालां बरें जालां आनी चोवपाकूय बरें दिसता कलर बी बरो येयला चोय फ्रेंड्स मुगेलें जालें चोय बावलां घालून दाखयता तुमकां ग्रेवी चोय कितू दाट जाली ती सारकी बरी आनी समज तुमगे चॅनल समज लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सब्सक्रायब करें